म्हजें नांव जावन आसा जिना कोयलो। हांव वास्कोचे। पयलींच फावट ही कविता म्हणटा। कवितेचें नांव जावन आसा माय ती माय। गोंयचो दूदसागर व्हांवपाचो बंद जायत, पूण मायचो मोग केन्नाच बंद जावचो ना। आवयच्या मोगांतल्यान मोग भायर सरतलें। शीमेर नासलेलो मोग कुसव्यांतल्यान सुरू जाता। आपल्या भुरग्यां सोबें मेघमेड कशी दसन उरता। भुरगीं कितली मस्ती असल्यार तिका आवडटा। आपूण उपाशी रावून भुरग्यांचें जेवण केलायता। आवयचो त्याग सॅक्रिफीस ता कडेन मेजूंक जायना। एकूच आवयचो वेंग भुरग्यांक मोलबा वयली पावलां। सावलेक सोदूंक भोंवतात तांकां ती मेळना। दोंगर कोडून वचत आवयचो मोग सांडचो ना। सोबीतकायेन न्हेसयलोली सरू पाय दुसऱ्या अस्तरांनी एमना। मोलबा वयलो धोव गोडे नाच जायत, कोरण्यो पुसून वेचनात। पांगरून दवरलोले तिचे गूण बाजारांत केन्नाच मेलचे नात। आवय आमची एक राणी, पावलांनी आमी घुस्पोतल्यांत। धादोसकायेन घरांत पावतलो कोडू अणभव भोगूंक पावचे नात। घराचें धांपणें उबून वचत चिंतना स्वर्गार पावतलीं। हड्याचें दूद संवसार नाचयता, बरेंपण आमी जियेतलीं। आवयच्या हातान संवसार उबारून दवरला, गिन्यानान उड्यो मारतलीं। उतराच्या वजनान जिवीत सांबाळटात, फुलाचो परमळ पियेतलीं। कोंबी पोरांक फ्राकांनी लिपयता, आवयचे सांदे आमचे कुडींत। घोराबो पायंडान दोलता, घराची बुन्याद आवयचे मुठींत। वण्टीच्या चिरांक आवयचो वास केन्नाच पेटचें ना घाणींत। सुखाचें फळ उमऱ्यार पावयता, दूख वेतले दारींत। देव बरें करूं।